तुमकां सबारांक कळीत आसूंक पुरो आयले वार आमी दायजी वर्ल्ड टीव्हीचेर कॅन्सर गेल्लो ना म्हणलें एक अवेरनेस प्रोग्राम आमी स्टार्ट केला आनी ते टीव्हीर अशें सुरू केलां की आयतारा दीस दनपारां 12 वरार MIO मँगलोर इन्स्टिट्यूट ऑफ ऑन्कॉलॉजी म्हणलें डेडिकेटेड कॅन्सर हॉस्पिटल आसा आनी तांच्या मजतीन आमी हें प्रोग्राम जॉयंट अवेरनेस सगळ्या वर्साक आमी आसा केला. हाचो उद्देश कितें की म्हळ्यार कॅन्सर म्हळ्यार डेथ म्हणलें एक आमचे कडेन एक पत्यणी आसा ती पत्यणी पयस करच्याक कित्याक म्हळ्यार कॅन्सर इज नॉट डेथ लेट अस ब्रेक द मिथ म्हणून ताचें आमी टॅगलायन दिलां. नॉर्मली डॉक्टरान म्हणचे प्रकार कितें जाता की म्हळ्यार कॅन्सराचे सडावो जावन इंडियांत खंयचेंय कॅन्सर आसूं दी 3rd या 4th स्टेजीचेर डिटेक्ट जावन वेतात आनी थंयसर करसी चड आसता आनी थंयसर वाचून उरचें जाल्यार अवकाश आसात जाल्यारय तांतू मस्त कश्ट काडचे पडटात. पूण कोण फर्स्ट या सेकंड स्टेजीर डिटेक्ट जावन वेतात तांकां 99 to 100% सेव जावचे तसलो अवकाश आसा. आनी हें अवेरनेस आमी कशें क्रिएट करता की म्हळ्यार हर एका कॅन्सरा विशयांत डॉक्टर जावन आमी तुमकां माहिती दिता. हर एका तुमच्या सवालाक तांचो जाप आसतली. ते मात्र न्ही कॅन्सर सर्वायवर्स कोण आसात तांकां आपोवन आमी उलयतल्या आनी कॅन्सराचे अंडर ट्रिटमेंट कोण आसा तांकांय आपण उलयतल्या. देखून तुमी हो एक अवकाश वगडाय नाकात. तुमी युट्यूबार कॅन्सर गेल्लो ना म्हणून सर्च करा आनी तुमकां एपिसोड मेळटा. हें प्रोग्राम मात्र कन्नडांत आसतलें कित्याक म्हळ्यार वायड लोकांक रीच जावचे खातीर आमी हें केलां आनी एकदम एक्सपर्ट कॅन्सर स्पेशलिस्ट हांतू पात्र घेतले. देखून हांव तुमकां समेस्तां की रिक्वेस्ट करता इतलेंच हेल्थाचें अवेरनेस दुसरें खंय आमकां तितलें इजिली मेळना. आमी कॅन्सराचें तें मिथ कालें आसा तें ब्रेक करूंक आनी कॅन्सर पेशंट कशें कोण आसात तांकां पॉझिटिव्हिटी हाडचे खातीर आनी तांकां धैर्य दिवचे खातीर आमी हें कार्यक्रम आसा केलां. आनी उडस दवरा कॅन्सर म्हळ्यार डेथ न्ही हें एक काली डेथ म्हणलें एक मिथ मात्र तें आमी ब्रेक करया. केदळा म्हणशेर आमी मेंटली स्ट्रॉंग आसता. केदळा म्हणशेर आमची फॅमिली आमच्या सांगात स्ट्रॉंग जावन आसता. तवळ खंडी जावन कॅन्सराक आमी बीट करयेत. देखून चडीत माहिती खातीर तुमी युट्यूबार सर्च करा या सोशल मिडियाचेर पळया. कॅन्सर गेल्लो ना म्हणलें कार्यक्रम येदोळचो सुरू जाला.